भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर भीती गर्देश झाली. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बकस आनी आमकां ताळ्या पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. सकाळच्या वेळार देवाचे उतार आज आमकां म्हणटा की आयजाय चॅप्टर 43 वर्स 14. आयजाय चॅप्टर 43 वर्स 14. सर्वेस्पर तुमचो सडवणदार इस्रायलचो पवित्र देव अशें म्हणटा. ह्या सकाळच्या वेळार आज सर्वेस्पर आमचो सडवणदार इस्रायलचो पवित्र देव आज अशें म्हणटा की तुमचे पासून हांव दुतांक बॅबिलोनाक धाडटलो. तुमच्या पासून आज तुमकां राखच्या खातीर त्या खातीर साम 91 पळया तुजो पांय फातराक आदाळनाशे हांव म्हज्या दुतांक धाडटालो. आज प्रत्येक तरां राखण बडव्यांचे फेस्त जावन आसा. आमकां कळीत आसल्या प्रमाणे असो आमकां एक राखण बडवो आसा. तो हर एक घडी आमकां मजत करता आदार दिता. थोड्या फुडें आमकां कळीत ना कित्याक म्हळ्यार विसरा लाव आमी जावं फ्रो. आज आमच्या राखण बडव्याक आमी उडास करया कित्याक तो आमकां हर एक घडी आदार दिवन आसता मजत करनासता. हर एक घडी आमच्या लागीं तो आसता. त्या खातीर आज देवाचे तो परत पळया म्हज्या मोगाचेर तुमचे पासून हांव दुतांक बॅबिलोनाक धाडटलो आनी बंदखणीचे सगळे आडांबे हांव मोडून उडयतलो. आज येवची अडकळ्यो आडांबे जी कितें अस्कतकाय आसा हांव मोडून उडयतलो कित्याक हांव म्हज्या दुतांक धाडटा. पळया तोबिताक पळया तोबियासाक पळया तोबियासाच्या सगळ्या पयणार देवान एका दुतांक धाडले राफायलाक धाडले आनी हर एक घडी तो दूत तोबिता लेगीत तोबियासा लेगीत उलयतलो आनी तोबियासा सांगतलो अशें कर तूं अशें कर तशें कर. हर एक घडी तोबियासाक तो गायड करतलो आनी काजाराच्या पयले राती तोबियासाक तो समजयतलो कित्याक त्या मास्तेचे पीत ताका काडूंक सांगता आनी ते जळोवंक सांगता. खोटो देंवसार त्या सुवातेर आसा ताका धांवडोवंक तोबियासा लेगीत तो दूत देवाचो दूत उलोवंक लागलो आनी गायड करूंक लागलो. परतून पळया तोबिताचे पयशे एका सुवातेर दवरले. ते पयशे घेवन येवं की तोच दूत वेता. पळया म्हज्या मोगाचेर आज आमच्या जिवितांत जायते फावटी आमच्या मदतीक कोण आमच्या आदाराक कोण आसा आमी समजून घेवंक जाय. आज आमचो राखण बडवो आसा. जेन्ना आमी राखण बडोवचे उतार आयकनासता आसतना आनी खोट्या दुताचे उतार म्हळ्यार पातकाच्या सांकळेच्या वायट लुसिफेराच्या त्या पंगडाच्या दुताचे उतार आयकून जायते फावटी
ताच्या वाटेर चलोवन आमी सकयल पडटा आसतना आमचो आसलो राखण बडवो निराश जावन आसता. आज मागुया प्रत्येक तरां गायन धरी मागुया सकाळच्या वेळा राखण बडव्या मुछा कित्याक आमचे पोरणे कांतार आदल्यानी शिकयले आमी हर एक घडी घरान म्हणटा आमी त्या कांतार जावं फुरो. आज आमी सांगाता म्हणून म्हणया राखण बडवो आमच्या आदाराक आसा. आयच्या दिसा आयचो दीस आमी भोव आपुरबायेन चलोवंक त्याच देवाचे दूत आमकां सांबाळून उरतले म्हणया. राखण बडव्या म्हज्या सर्गा वयल्या जा देवान म्हाका अदीन दिला तुज्या कितली जतन तुका सांबाळ वचपाक म्हाका शेगी पावता ससय सर्गा सुका दयाळ राखल्या सांबाळ म्हाका वायटा विघ्नासांडी नाका. दयाळ राखण्या दयाळ राखल्या सांबाळ म्हाका वायटा विघ्नासांडी नाका. दयाळ राखण्या सांगाता म्हणया. दयाळ राखल्या सांबाळ म्हाका वायटा विघ्नासांडी नाका. ह्या सकाळीच्या वेळा प्रत्येक तरां तेच प्रॉमिसेस म्हज्या मोगाचे न्हू हे प्रॉमिसेस आमी आयकोवच्या आमी वाचच्या पयले 2 टेस्टिमनी भोव आपुरबायचे हांगा आयकोवया आनी ताच्या मागीर हे प्रॉमिसेस आमी कंटिन्यू करून व्हरया. हांव लेनन पेरेस कुवेट टावन हांव म्हजी टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. जानेवारी म्हयन्यांत काजार आसले वरवीं डिसेंबर म्हयन्यांत हांव गांवाक गेल्लो. पाटी कुवेट वचोंक फेब्रुवारीच्या 7 तारखेर वाया दुबय गेल्लो. त्याच दिसा कुवेट वेची फ्लायटां बंद जालीं. म्हयने पाशार जाल्यारय फ्लायटां ओपन जावनात. हांव सगळोच डेजिस्पर जालो. त्या वेळार म्हाका जेरिको प्रेयराचें लिंक मेळ्ळें आनी हांवें ब्रदर प्रकाशाक कॉल केलें. ताणें म्हजे खातीर मागलें आनी हांवें आनी म्हजीं घरचीं 3 वरांचें आनी सकाळींचें प्रेयर निरंतर पळोवन आनी मागणें करून सुरू केलें. आनी हांवें ब्रदर प्रकाशाक मेसेज केलें. ते वेळार जॉन चॅप्टर 16 वर्स 13, साम 121 आनी जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 9 वाचूंक दिलें. हांवें तुका फरमायलां न्हय, द्रड आनी तीर राव, भिये नाका आनी दयस साणी नाका, कित्याक सर्वेस्पोर तुजो देव तूं खंय आसाय, तूं खंय गेल्यारय तुजे सवय आसतलो. हे उतार हांवें आनी म्हज्या घरच्यांनी द्रडपतीणें निरंतर मागोवंक सुरू केलें. म्हजी कुवेटची विजा ऑगस्ट 25 मोगदोंग आसली आनी अशें देवान आमचें मागणें आयकलें आनी हांव बऱ्या तरान ऑगस्ट 18 कुवेट येवन पावलो. आनी कसलेंच होम क्वॉरंटायन नासतना बऱ्या तरान 8 म्हयने उपरांत 19 ऑगस्टाक हांव ड्युटी जॉयन जालो. म्हज्या जिवितांत इतल्या व्हडल्या आसरेकन म्हजो आनी म्हज्या घरच्यांचो बावर्थ घट केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्घ दितां आनी म्हज्या खातीर मागलेल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या पांगडाक हांव देव बरें करूं म्हणटां आनी देवाच्या आशिर्वादां तांच्या मिसा वावरांत मागतां. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जीजस. हांव जॉर्ज मांजेरतल्यान उलयतां. हांव म्हजी टेस्टमेंट दिवंक आशेतां. म्हाका एका भावान गेल्या त्या वर्सा सुमार 3 म्हयने जावन एका हप्त्याची म्हाका फूल बाकी आशिल्ली. हांवें 2-3 फावटी विचारली. ताणें ताचे प्रॉब्लेम सांगून आसलो आनी क्रमेन हांव तो विचारलो. पोर सप्टेंबराच्या 11 तारखेर शेनवारा दीस ताणें म्हाका फोन केलें, तुका मेळायचें न्ही म्हूण. आनी तो संजेरान म्हाका मेळ्ळो आनी ताणें म्हजे पयशे हांवें दिले. ह्या पासून सोम्या देवाक हांव वर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जेजस. हालेलुया हालेलुया. सांगाता मेळून हे प्रॉमिसेस आमी 5 प्रॉमिसेस आमी सांगाता उचारया आमी. साम चॅप्टर 46 वर्स 1. देव आमचो आसरो आनी आमचे बोड, कश्ट आकांताच्या वेळार आदार दिवंक तो सदांच तयार. साम चॅप्टर 68 वर्स 19. सदैव जावं सर्वेस्पोर, दिसान दीस आमचो पार तो वयता, देव आमचो सडवणदार. आयजाया चॅप्टर 40 वर्स 29. थकलेल्यांक तो सकत दिता, बोळणांतल्यांक तो घटाय दिता. साम चॅप्टर 34 वर्स 8. साका आनी पळया, सर्वेस्पोर कितलो बरो, ताका शरण येता ती सुभागी. डेट्रॉनॉमी चॅप्टर 31 वर्स 8.
सर्वेस परस तुझे मुखान वेतलो तो तुझे सवय आसतलो आनी तो तुका सोडून घालचो ना आनी तो तुका सांडचो ना. परत म्हज्या मोगाच्यान 2 टेस्टिमनी परत आयकोव्या आमी. कित्याक सोम्यान केल्या बऱ्यापणाक आमी अर्घा दिवया. कित्याक जायत्या भावणे जिवितान आज त्या सोम्यान महात कार्य केला. त्या खातीर तीच अर्घा दिवन आसात. आज अर्घा दिवया आमी तांचे सांगाता म्हणून त्या सोम्याक हर एक दीस तो आमकां राखता, ताच्या दुतांक धाडटा आनी तो आमकां सांबाळटा. त्या सोम्याक आमी अर्घा दिवया. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव एल्विशा. हांव मुंबयतान उलयतां. म्हाका म्हज्या पुताक, म्हज्या घोवाक आनी म्हज्या डॅडीक 1 म्हयन्यांतावन शेळ, ताप आनी खोंकली आशिल्ली. कितलें वखद केल्यारय बरी जायनासली. म्हजी मम्मी आनी डॅडी रेगुलरली दनपारांच्या ह्या मागण्यांत भाग घेतात. तशेंच हांवूय रजेच्या दिसांनी ह्या मागण्यांक भाग घेतां. हांवें पेटिशन रिक्वेस्ट धाडलें आनी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें. Jeremiah 17 verse 14, Psalms 121 verse 3. हांव हे मागणें कंटिन्युअसली म्हणूनच आसली. 2 दिसां उपरांत आमची सगळ्यांची शेळ खोंकली बरी जाली. तशेंच म्हज्या मम्मीचोय पांय 4-5 म्हयन्यांतावन दूख आशिल्लो. आतां तिचो पांय दूख मस्त उणो आसा. हांव काळजांतावन म्हज्या जेजूक अर्गां आनी होगलाप दितां. ताणें आमकां सगळ्यांकी बरें केल्ल्या पासत. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तुमच्या टिमाकी हांव काळजांतावन अर्गां दितां आनी तुमकां सदांच आमच्या मागण्यांत दवरतां आनी देवाची विश्णार आशिर्वादां तुमचेर मागतां. थँक यू जीजस. प्रेज यू जीजस. आय ग्लोरिफाय यू जीजस. आय वर्शिप यू जीजस. हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव कीथ रेनॉल्ड डिसोजा. हांव मँगलोरतावन. सुमार 1 वर्सातावन हांव कॅनडा स्टडी विजाक ट्राय करनासलो. एक पटी विजा रिजेक्टय जाली. मागीर म्हाका म्हज्या मायन ब्रदर प्रकाशाचे कॉन्टॅक्ट नंबर दिलें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक कॉन्टॅक्ट केलें आनी म्हाका तांणी वर्ड ऑफ गॉड दिलो. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारतां. खंय तावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परांत तावन येता म्हजो आदार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. हें हांव रिपीट करनंत आसलो आनी ब्रदर प्रकाशाच्या 3 वरांच्या मागण्याक हांव कळनासतना पात्र घेवन आसलो. देवाच्या दयेन म्हाका काल न्ही पोर म्हाका विजा फावो जाली. कॅनडाची विजा फावो जाली. देवाक हांव लाख अर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाशाच्या सर टिमाक हांव काळजांतावन उपकार भोवडटां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. आयच्या दिसा मोठो नियाळ आमी देवाच्या उतराचो करया. मॅथ्यू चॅप्टर 18 वर्स 1 to 5. प्रत्येक तर ऐकाय आमी. ताच्या पयलीं आमी मागे पळया. मॅथ्यू चॅप्टर 18 वर्स 10. मॅथ्यू चॅप्टर 18 वर्स 10 पळया आमी. पळया ह्या लानापैकी एकल्याची सैत बेपरवा करी नाकात. सैत बेपरवा तुम्ही करी नाकात. एकल्याची सैत बेपरवा तुम्ही करी नाकात. बापूरबाईचे उतार आयचे जावन आसा. बेपरवा करी नाकात. जायते पोटी आमी हेराचो असो बेपरवा करता की कित्याक म्हण हांगा परतून मुखार सांगता की कित्याक हांव तुमकां सांगता म्हाका तुमकां जण एकल्यांक देवाचें उतर म्हणटा. सर्गी तांचे दूत सर्गीच्या मुजा बापाचे मुखामोळ खाळा नासतना पळयता आसा. परतून पळय हांगा म्हणटा की बेपार कित्याक हांव तुमकां सांगता. सर्गी तांचे दूत तांचे आज कोणा बेपारवा करताय तूं तांचे दूत सर्गीच्या मुजा बापाच्या मुखामोळ खाळा नासतना पळयते आसात. खाळा नासतना आमी केदाळ पळयना जावं. आमी एक 10-15 मिनटां सोम्याक दिवचे वोट. आतां म्हणी म्हज्या मोगाच्यान जायते पटी सकाळीं मागण्या कितें 20-25 मिनटां. परतून दनपाराची 1 वर. तशेंच सांजे 7 to 8 विनवण्यांत ती थोडीं जाणां बसतात. मागीर परतून नायट व्हिडिओ 3 मिनटांचे आयकतात. थोड्या पटी आमी सगळे विसर सोडटा. हांगा म्हणटा देवाचे दूत देवाचे मुखामोळ खाळा नासतना पळयते आसात. खाळा नासतना. त्या खातीर आमी कोणाक त्या खातीर पयल्या कोरिंथान 3:16 वेळी अपूर्बाईची वळी म्हाका हर एक पोटी बरी लागची वळ जावन आसा. कित्याक तूं देवाचें मंदीर म्हण तूं नेणा आयकी. कित्याक आज आमी नेणांतल्या बरी करता. कश्टाच्या वेळार आमी कित्याक जीव घात कणगी जेम चिंता. कित्याक दुसऱ्यांक वोण आमी सकयल घालता. कोणाचें मान भोंग काडटा.
बेश्टे म्हणे पाटलान खबरो उलोवन तांची आज खेबडायो करता तांचे विशयान कित्याक आज आमी फोर्साक सांगता आमकां एका मनशा दुबाव आसलो वयस जाल्यार खेदळा म्हण चान्स आमी सोदून रावता तांची नांव पाड करूं थोड्या पटी आमी देवबिरां नातल्या बरी जिवन आसा नातल्या बरी फोड सांगचे नेकारचे हेरां वायट करचे हेरांक सकयल घालचे आनी तांची खेबडायो करची केदाळे तोंड उकडल्या तक्षण हर एक कडेन हेरांचे अशें नेगेटिव्ह तो बरो न्ही नेगेटिव्ह आज देवाची तो अपूर्वेन आमकां म्हणटा परतून वाचचे आमी मॅथ्यू चॅप्टर 18 वर्स 10 पळया ह्या लानापैकी हर एक लानापैकी एकल्याची सैत लानापैकी आज हांव ल्हान जावं तूं ल्हान कोणाची आज बेपरवा परतून आयका बेपरवा करिनाका बेपरवा तुमी करिनाकात तांचे नांव पाड करिनाकात तांकां निग्लेक्ट करिनाकात तांकां वायट म्हणनाकात नाका चल्ली फोर्साक सांगून तांचो मान भोंग काडिनाकात तांकां शिरकोन घालिनाकात तांचे वायट पळयनाकात कित जायते पटी रडटा की कितल्या पटी ताणें म्हजें नांव पाड केलें त्या सोसायटींत त्या ऑफिसान म्हजें नांव पाड रडटात हेर दूख खंय वेता कित्याक आमी दुसऱ्यांक रडोवंक आमी कारण जायचें आमकां तांकल्यार बरें करया नाजाल्यार दुसऱ्यांच्या दुखाक आमी कारण जायन अशें सांबाळा कित्याक म्हळ्यार आमकां हक्क ना ताका रडोवंक ताचें नांव पाड करूंक ताचे विशीं वायट उलोवणी करून ताका सकयल घालूंक आमकां हक्क ना कित्याक हांव तुमकां सांगता सर्गीतांचे दूत तांचे जण एकल्याचे तांचे दूत सर्गींच्या म्हज्या आज राखण बडव्यांचे फेस्त जावन आसा आज राखण बडव्यांचे आज तांचे दूत सर्गीच्या म्हज्या बापाचे मुखामोळ खळा नासतना पळयतात नासतना ते पळोवन आसात खळा नासतना परतून या मॅथ्यू चॅप्टर 18 वर्स 1 to 5 पळया त्या वेळार जेजूस येवन विचारी लागले सर्गींच्या राजान सक्टावरनी वोडकोण सर्गींच्या सक्टावरनी वोडकोण तवळ जेजून एक ल्हान भुरग्याक आपोवन तांचे मध्ये उबे केले आनी म्हळे सतच हांव तुमकां सांगता जेजू पळय कितले आपूर म्हणटा सतच म्हळ्यार जेजू सत जिवीत वाट जेजू तांचे सत मात्र फटकीर पडना त्या जेजू म्हणटा सत म्हळ्यार जिवीत तुम्ही मन बदलून ल्हान भुरग्या बरी जाल्ल्या खरीत सर्गींच्या राजांत रिक्षेनात म्हणजे म्हाका त्या जाणां भुरगीं एके फावटी झगडटात इतले झगडटात ती मान पडटात विदीन 5 मिनिट्सा भितर ती एकच जावन आसता तांकां कितें ऑर्डर पाटी कितें केला 5 मिनटां पयलीं कितें केला ती तांकां उडासना परतून झगडटात आनी 1 घंटांनी परतून एक जातात ती कित्याक तांचे ते राग म्हणलो नांच ना खरी एक भुरग्यांच्या जिवितांत तुमी भुरग्यांक पळया खेळटाना झगडटा मागीर ती एकच जाता कोण कुटुंबादारां वेतात कोण शेजारी झगडटात ती वर्सां दुस्मान कांय दोन आसता भुरगीं एक जाता पळय हांगाच फरक कितें म्हण कळटा पळय नेबरा भुरग्यां खातीर झगडटा भुरगीं इस्कॉला भितर एकच आसतात ती बट हांगा नेबर्सा वर्सां तोच भुरग्यांचो राग मोतीन दवरून रावता त्या खातीर जेजू म्हणटा ल्हाना भुरग्याक एक एडवायस जेजू थंय दाखयता ल्हाना भुरग्याक आपयता ह्या भुरग्या बरी जाल्ल्या खेरीत तुमचें मन बदलिल्यार तुमी सर्गींचे राज जोड घेवयात हालेलुया जेजू कितल्या बरें ऑफरीनी एक एग्जाम्पल दिता की आमकां शिकोवंक ल्हान भुरगीं तांकां कांयच कळीत ना ती आंच्या बरी आज सर्गींचे राज आमी मन बदलून आंच्या बरी जावंक जाय कित्याक म्हळ्यार आज आमी कोणाक क्षीण करता कोणाच्या विशयान नाका जाल्ले उलयता कोणाक वायट करता हे सगळें सोडून आज आमचें मन आमी बदलुया कित्याक हर एकल्यांक देवान तांकां एक राखवण बडवो दिला त्या खातीर आमी कोणाचें मान भोंग काडटा आसतना कोणा दुकान घालता आसतना जायते नांव पाड करता मागीर ती सुसायडची चिन्नां तांकां सुसायड करी म्हूण बगता कितल्याय पटी पळया आज बेबदे जावंक कारण कितेंय तांच्या जिवितांत कोडू चिन्नां आसा
कितले दूख आसा खंय ना खंय फसलात आज मागया आमच्या मोगाचें तोच राखण बडवो आमकां आदार दितलो. आमी एका ल्हाना भुरग्या बरी जावया. आज एक ल्हान भुरग्याची देख आमी घेवया. त्या भुरग्या तें मोसोर ना, त्या भुरग्या तें हंकार ना, त्या भुरग्या तें गर्व ना, त्या भुरग्या तें आज वायटपण ना. आज आमी देव जेजू म्हणटा की आमकां ल्हाना भुरग्या बरी जाया. ल्हाना भुरग्या तुमचें मन तुमी बदलूंक जाय. आमची मनां बदलुया. दिसान दीस दिसान दीस आमी सर्गीच्या राजाची भुरगीं जावं. आज तोच जेजू आमकां आदार दिता. आज मागुया म्हज्या राखण बडव्या म्हाका आदार दी. ह्या वायटांतल्यान म्हाका सुटका पळय. म्हज्या राखण बडव्या पडण्याच्या वेळार म्हाका उठय. म्हज्या राखण बडव्या म्हाका पवित्रपणान जियोंक म्हाका कृपा पळय. म्हज्या राखण बडव्या हेरांचे मानभोग करिनासतना, हेरांक वायट करिनासतना म्हाका जियोंक कृपा आनी बळ पळय. म्हणून आमचो हात आमच्या काळजार दवरया. एक घडीभर आयच्या दिसा आमी निर्धार करया. ह्या शनिवाराच्या दिसा आज आमी कोणाकी वायट करिना, कोणाचें नांव पाड करिना, ह्या कोणाकी द्वेश ना. आज निर्धार करून आयचो दीस आमी आराम करया. आज आमकां आदार करपाक तुवें आमकां राखण बडवो दिला. हर एक घडी तो राखण बडवो आमकां राखण आसा जाल्यार आमी जायते पटी राखण बडोवची उतर आयकनासतना आमच्याच वाटेर चलोन पातका कारण जाता आमी. आज आमचे दया तुझी काकूत आमचे देवय म्हणून मागता. दयाळ राखण्या सांबाळ म्हाका वायटा विघ्नान दयाळ राखण्या वायटा विघ्नान प्राइज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें आज राखण बडोवचें फेस्त त्या खातीर आमी राखण बडोवचो ताळो आयकवया. थोड्या फावटी म्हणटा दोन आंज आसतात, एक बरो एक वायट. बऱ्या आंजाचें उतर सदांच आयकवया. आमी हर एक घडी उदरगते पावतले आमी. तोच जेजू आमकां आशिर्वादीत करून मागया. आमेन.